हे सगळे CISFचे जवान आज म्हाका दिसता 125 आज ते सायकलिंग करीत आसात 6,500 किलोमिटर म्हणजे डिफरंट टेरेन डिफरंट टेम्परेचर्स हे सगळे हे करून आज अर्द वाटेर ते पाविल्ले आसात. आमी सगळेच जाणां CISF हे आमचे एअरपोर्ट्स राखतात, बाकीचे वायटल इन्स्टॉलेशन्स जे गव्हर्मेंटाचे आसा ते राखतात आनी बऱ्या रितीन वागतात. ताचेंच कारण आसा की आज पार्लमेंटाचे पसून सेक्युरिटी आज तांच्या हातान दिल्ली आसा आनी एक मोठी गजाल आसा. आज सगळे जे आसा तांच्या हातान दिल्ले आसा आनी खूब बरें दिसता. आज जेन्ना आमी तांकां वास्को पसून वेलकम केल्ले तांचे भितरलो जोश आशिल्लो तो पळोवन खूब बरें दिसलें आनी एक अवेरनेस करपा खातीर ते आज सायकलिंग करत आसात. म्हणजे आमी पळयलें की कोस्टल सेक्युरिटी स्ट्रेंथन करपा खातीर आनी ताजे अवेरनेस करपा खातीर ते आयिल्ले आसा. आनी हाचें कारण की फाटल्याच टायमान आमी पळयलें की मुंबय कोस्टलांचो येवन एक टेररिस्ट अटॅक जालो आनी तातूंत कितलेशेच पुलीस आनी बाकीचे सिविलियन्साचे जीव गेले. सो एक बरें कॉर्डिनेशन सिविलियन्सां मदीं आसचें आनी एक बरो वातावरण करून हे जे टेररिस्ट अटॅक जाता नाजाल्यार सेक्युरिटी थ्रेट्स आमकां वेगळे वेगळे पद्दतीन येतात त्यो ना करपा खातीर एक सिविलियन्सांक पसून एक अवेरनेस करप आनी आमी पसून जागरूक रावप म्हाका दिसता देशाच्या सेक्युरिटीच्या हितान खूब गरजेचें आसा. Besides the official work of looking after security, they also want the public to know what all is their role, and they play the important role as far as the society is concerned. By cycling, they are amongst the people. They also come to know what is the country, what are the people. There are interactions with the people all around the countryside, and this augurs well for a good relationship between the security forces and the civilian forces. It is I should say, awesome interaction amongst members of the society with them, so that we all gel well, ultimately realizing that we all work towards the common goal of nation building, which is necessary, even important in a society, in building a good country, in building good discipline amongst its citizens. सो हांव तांकां ऑल द बेस्ट म्हणटा. आनी प्लस आय वूड लायक टू सी कितें जे दिसपान आमचे सगळे CISFचे सगळे ऑफिसर्स जे आसा तेंच्यांनी हे सगळे ऑर्गनायज केलेले आसा. आनी तेज्या मदीं आमकां मुद्दाम आमचो पालक मंत्री श्री सर मोविन गुदिनो आमच्या मदीं उपस्थित आसा. आमचो गोंयचो मिनिस्टर फॉर ट्रान्सपोर्ट, इंडस्ट्री, पंचायत, तसोच आमचो वास्कोचो आमदार बाबदाजी सालकर जो सावथ गोवा PDAचो चेअरमॅन आसा. अशें आमी सगळे जाण तांकां वेलकम करपाक येयलेले आसा. जो मान सन्मान आमकां CISFान दिलेलो आसा. कित्याक आयज सरान सांगला अशें तेंचे आनी आमचें कॉर्डिनेशन खूब कमी आसता. सो आयज लोकल्सां वांगडा जे तेंच्यांनी कॉर्डिनेशन दवरलें आयज सगळे लोकल्स आयज इनवॉल्व जाल्लेले आसा आनी तांकां वेलकम करपाक लागून